मोगाळ भिंगेली गोंयकार भाव भयणां हांव मिनीन फिलीप कोस्ता आख्खो संवसार लोक वळखता तुमकां सांगची चड गरज ना। सगलीं कशीं आहाय तुमी सजमतां रचणार बापाच्या आशिर्वादान सायबीण मांयच्या सांता भक्ताचे गोंयच्या साहेबाचे आशिर्वादान एकदम बरी आहाय म्हूण हांव तुमकां एक धाकलीशी मॅसेज दिवपा येयलां। जायते जाण आसात जे दुयीत आसात आनी जायते जाणांगेर गाडयोय आसाय, बऱ्यो बऱ्यो गाडयो आसात। कोण लंडन, कोण अमेरिका, कोण कुवेट, कोण आनी खूंय आसाय। पूण कितें जाता तांचे भुरगे लंडन, कुवेट, अमेरिका गेल्ले आसात, जावं तांच्यो बायलो थोड्यो गोंया आसात। चलोवपाक ड्रायव्हर आसना। थोड्या बायलां कडेन जायना, थोड्या बायलां कडेन जाता वो बरें पयस वचपा पडटा। तेदना दादल्या मनशाक वतात वो एक बायल वो आवय दुयेंत पडटा। त्या दोना बायलेक जायना ती आवयक 2 गाडये बसोवपा स्टेप्सांचेर वयर चडोवपा एक दादल्या मनशाचो सांगात जावो पडटा। आनी जायते जाण असले ड्रायव्हर आसात ते फकत आपले गाडी आपयली म्हणटच ते आत गायनाय, ते जाणटे आवयक आत गायनाय, ते फकत गाडयेन बसून रावताय। तेंगे घरच्यांनू गाडयेन बसयतरी हॉस्पिटलां वता दोना घरच्यांनू भायर काडपा जाय। पूण हांवें मिनीन फिलीप कोस्तान भावागेली भावाली गाडी आसा एटिका आनी तेजो नंबर हांवें ते गाडयेचेर घायला। जायते फावट फुडले कॅमेराचेर तुमकां पत्तो दिसता पूण हांव बॅक फाटल्यान सावन कॅमेरा मारून तुमकां दाखयतलो। हांवें तेका उलयलें हे भाशेन जेन्ना कोणें आपयलो खंयच्या वेळार जावं कसलें तें भाडें, जावं एअरपोर्टार वचपाचें, जावं हॉस्पिटलां वचपाचें, जावं कसलेंय एक जाणटी आवय आसा वो एक जाणटी बायल आसा वो प्रेग्नेंट आसा वो कितें आसा तेदना ड्रायव्हरान आपली ड्युटी फकत ड्रायविंगाची अशी म्हूण करप न्ही। गाडी लायली खंयसर आपयलो तेदना एक जाणटी आवय वो प्रेग्नेंट बायल आसा ती मातशी हात धरपा जाय आनी सुसेगाद ते गाडयेन बसोवपा जाय। जेन्ना हॉस्पिटलां खंय वयता ट्रिटमेंटाक तेदना गाडये वयर ड्रायव्हरान देंवपा जाय, देर उगडपा जाय आनी ते बायलेक 2 स्टेप्सांच्या वयर मागीर हॉस्पिटलां पावपा जाय। हे भाशेन आमी गोंयकारांक आपणागे फामिलेश म्हूण भाव भयणेश म्हूण सजमोन हे भाशेन ट्रीट करपा जाय तेका। तो ड्रायव्हर कितें कोताय गाडी आपयली गेले गाडयेन सगाद बसून रावताय, ती भितर येतली ती सामान आपणे गाडयेन घातली म्हूण रावताय, तसो जायना। हांव जाणा तुमगेलें काम तें फकत गाडयेन बसपाचें पूण हेल्प करयाय, हेल्प करयाय। जेन्ना तुमी हे भाशेन केलें तेदना ती आवयकूय वो कोणाकूय बरें दिसतलें आवय हो आमकां हेल्पूय कोता, आदार कोता, कसले बॅग भितर घाता वो आपणे आवयक 2 गाडयेन बसयता बरे भाशेन वता। हे भाशेन करपा जाय। आमी गोंयकार जाका मारून तें काम म्हगे न्ही, म्हगे फकत भाडें घेवपाचें, म्हगे गाडयेन पार्क करपाचें, गाडयेन बसपाचें, गाडी गेली तसो जायना। पयशे आशेन केन्ना कोनाकाय। पयशे दितलेय तुगे पेट्रोला भाड्या पयशे दितलेय पूण आपणागे माय भयण भाव हे भाशेन ट्रीट कराय। आनी हेंच हांवें म्हज्या भावा सांगिलां हे भाशेन करपा जाय आनी तेदना आख्खो म्हाका मान दिताय, रेस्पेद मान आख्ख्या संवसारान म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां तशेंच तुकाय दितली आनी तुका जायतीं भाडीं लागतलीं अशें म्हूण ताका सांगिलां काल। आनी त्या उपरांत हो हांव विडियो करूं आनी तशेंच जाय जाण कोणा पॅरलायज जाल्ले आसता कारवार ते वखदां व्हरों पडटा तांकां पूण हिंगसा चांदोर गाडी वचनाय कित्याक एक कस्टमर एकल्या वचतो जाय हितू 6000 टू 4000 अशें कितें जाताय। पूण तेणी आनी कोण असले 2-3 जाण मेळोन तो गेलो हितू गाडी केल्लो हितू जाल्यार तांकां फायदो जाता। आनी एक मनशा व्हरोन गेलो हितू कोण पळयता आनी एक मनीस जाल्यार ताका लुकसाण जाता। 2-3 जाण एकठांय जावपाचे आनी कोण आसताय तांकां घेवन वचपाचें हे भाशेन मोगा गोंयकार भाव भयणां। ताका हांवें सांगिलां कारवारूय कोण दुयेंत बी आसल्यार व्हर पूण हेल्प कर, कस्टमराक हेल्प कर।
बॅग दिवपा वो त्या खाती दवरपा जेन्ना तेगे आनी कोण भाव बी आहा ते दोनाक बी म्हळ्यार ओके पूण कोणू ना सांगाता आदरा ना त्या दोना ती ताका आदार करपा जाय आतां आमगेले गाडी 8 सिटर ती म्हळ्यार 9 जाण जाताय पूण 8 सिटर ती 9 जाण जाताय अशें करून पूण ते गाडी तुमकां हांव फोन नंबर दिता कोणाकूय खंयच्या वेळार केद न्हय तुमकां गरज आहा गाडयेची वो पावना तुमगे कोणू मनीस ड्रायव्हर पावना वो तुमगे घरा गाडी देखून आहल्यार ती गाडी चलोवपाक कोण ना जाल्यार मुगे भावागेली हांव नंबर घालता तो नंबर नोट करून सगळ्या वॉट्सॅपाचेर फीट करा खंयच्या टायमार फोन करे दुसऱ्या भाशी आडू कातो न्हय दुसऱ्या मनीस सारके मोपा वचपाक 5,000 6,000 तेश करून घेता आमी तेश करून आमी तेश करून चड हावपा नाका हांवें बाबा पयलें सांगिलां दुसऱ्या भाशेन लोकां लुटपा न्ही सारकें आपणागे पेट्रोलाचे गाडयेचे ड्रायव्हरा सुणटाय तितले हांव तितले घेवपाचे चडूय हावप न्ही हाराम तें लोकां गेले कोश्टां पयशे ताका सांगिलां हांवें बरे भाशेन काल बावा आनी हांव आतां विडियो कोत्ता आनी म्हाका जायी तुमी सगळ्यान मुगे गोंयकार मोगा भाव भयणानू आपल्यागे वॉट्सॅपाची तो नंबर फीट करून दवरचो कितें प्रॉब्लेम जालें कितें जालें म्हाका डायरेक्ट फोन करपाचो म्हाका डायरेक्ट मिनीन फिलीप कोस्ता फोन करपाचो आनी गाडी जाय जाल्यार तो नंबर फोन करपाचो त्या नंबराचेर कित्याक हांव सदां घराक वचना पूण प्रॉब्लेम कसलें आसल्यार म्हाका फोन करपाचो काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी तुमकां गाडयेचो नंबर दिता हांव फोन नंबर वॉट्सॅपाचेर सेव करा खंयच्या टायमार मारे बेस्ट लोकलूय लागत तो आनी वॉट्सॅपूय लागता खंयच्या टायमार 24 hours ओपन रातीको न्हिदलो कोडी बाजू खंयच्या टायमार 2 जावं 3 जावं 4 जावं कसल्या टायमार कोणागेली आवय कोणागेली बायल दुयेंत आसा वो खंय व्हरपा जाय खंयच्या टायमार पावताय हें ती न्हिदलो हांवें आसतली आतां गाडी मेळटा तेसो ना 24 hours मुगे गाडी तुमकां गोंयकारांक पासत आसतली आनी 9 सिटर ती दाखयता नंबर नोट करून दवरय नंबर 7 दिसता चल तुमी न्हू मुगे कितें करता तें सारकें कायद्यान करप म्हाका गोंयकार बाबू मुगे तेश ना सारकें लोकां मानत तें चलें जाय जाणां चयलें कोण कॅब बूक केलें जाल्यार पयस रावताय कोण शापार सांगताय कोण आनी कितें सांगताय लोकां आड लुटताय कस्टमर आमगे गाडी चलत ती आमी कस्टमर म्हणचीत न्हय आमगे गाडी पळय चलता ती आमी आमगे फामील म्हूण चलयताय आमगेलीं भुरगीं आमगेले कोण माय पाय म्हूण चलयताय आनी त्यो कॅब बी बूक कोताय त्यो फकत गोंयकारां लुटपाच्यो आमगे गाडी तेसो न्हय आनी मिनीन फिलीप कोस्ता केन्नाय लोकां त्रास जाता तेशें हें कोना सदांच आपणागेली मोगा भाव भयणेश म्हूण चिंतून कोता आनी तो मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणांनी जायतो म्हाका मोग दिला बेनावली गांवां तुमी चयलां म्युजिकल शो पावरफूल टॉप सिंगरां बोली बेनावली पेडार फ्रँकी पियू तेणी सगळ्यांनी पिटर द पेडा तियात्रीस बोर कोडेगांत तेणी सगळ्यांनी रोणसान तेणी सगळ्यांनी एकठांय जायन स्पेशल म्हाका थिंग आपयला म्हाका यो म्हूण एकूच कांतार कर म्हूण इतकें हें कोन्न तेणी म्हाका सयेक दिला आनी बेनावलीकारांक गेलो मोग म्हज्यान इसरोंक जायना आनी त्या मुज मोग कितें कोताय ते काल तो मुगे विडियोचेरूय चयला बाच्या नोट्यान फोट्टा उजो आज व्हड्ड्याची मारता व्हड्डी दुखोता हे दिसा मातशें पडलो मातशें
हें जालां एक्टींग बी कोन्न हेळां बी मातशें हाटी कोण म्हणटा कोता त्या चड वाडी धोडायना मातशें हें जावपा जावो मागीर कितें जातलें काल तुमी चोयलां कितें जीव घाताय ते सारके वचपा म्हणलें म्हाका दिनाय भुरगे सारके राव ते राव राव म्हणटाय बेनावली काळजांतल्यान तुमकां सगल्या मोग पळटिला तो मन बागयता तसोच कुंकोळे हेळां कुंकोळे सार बरो रिस्पॉन्स बरो चड सारको तेणें वयर दवरला बाबा आतां खूंय वचना रे तियात्रां यो रे तियात्रां यो रे कोताय सगले आमगे क्रॉसी बाय हे गेले युवरी गेले युवरी जो केले मागीर चेड्या गेले तेवूय ते गेले हिता आहा ऑफिसा तेय जाय जाण नायले गेल्या नायले चांद्र गेल्या चांद्रा चिंचोण गेल्या चिंचोणे खूंय वय थिंगसा कुट्टर म्हळ्यार कुट्टर रिजनला ते सायड सगले म्हळ्यार चांद्रा म्हाका जाण सगले आ वय रियली उपकार या काळज आसा तेसोच एल्वीस वाज बोटीचो कॅप्टन बांदला म्हणटाय तो आमगे थिंगा हिंगा बांदला म्हणटाय तो एल्वीस वाज बोल्ड म्हणटाय तो ते दीस तो गिफ्ट पासून दिलो कावर दिलो तेणें आनी म्हाका तें कावर ओपन करपाक थिंग टायम ना जालो तेणें पळय ते दीस कॉमेडी बेस्ट कॉमेडियन बेस्ट कांतोरिस्म तेणें पयलो म्हाका चांदर दिलोलो रेल्वे स्टेशनाक ते बाजूलाय थिंग जालें ते दोणा तें कवर म्हाका उगडूं मेळना कित्याक थिंग साय स्टेज रोखडी दुसरी कोणी आसलोली दुसरी कोणी पावपा जाय आसलें ही स्टेज घेवन ती एक्टरां घेवन देखून त्या बोल्सांक आयल्यांनी आमी गेले आनी मागीर रातीको ओपन 4 आसलोले आमकां ते दीस आनी लास्ट पळशेव आहा 5 तेदो हांवें ओपन केल्यार 4000 दिले 4000 500 नोटा 4000 एल्वीस वाजान काळजांतल्यान तुका देव बरें करूं म्हणटा चड आनी चड देव बरें करूं हो तुमी म्हाका मोग दाखयलो म्हूण थोडे कितें कोताय आपूण एक्टींग बी कोत जायत आपणागे मनशां कडेन मुद्दम पयशे दिताय आपणा दी थिंग लोकां मुखार आपणा मातशें फेम मेळटली पूण हें हांवें काम केलो ना हें हांवें असो काम केलो ना हें एल्वीस वाज बोटी वयलो कॅप्टन बांदलांतलो तेणें गिफ्ट दिला काळजांतल्यान सल्यूट आनी अशें करून म्हाका गिफ्टूय दिन रे म्हगेली आनी उर्बा आडयली आनी पयशां लागोन न्ही पूण म्हाका मोग लोकां वयल्यान मेवला आनी तुमी म्हाका हो उंच पावंड्यार दवरला म्हाका आनी उर्बा येयली म्हणजे तुमी हे भाशेन म्हाका म्हगे कांतार म्हगे कॉमेडी सगलें मांडून आमगे हेळा पाट्ट्यो आख्खी टिमी मांडून गेली म्हूण उपकारी आनी चड रिस्पॉन्स सगले कडेन वालोर म्हणटा ब्लास्टींग म्हणटा पिटे ते मायणांगे हेळ सगलीं एक्टरां कॉमेडियन कांतोरी सगल्यांक चड रिस्पॉन्स मेळ्ळा उपकारी तो म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांनी केलें तें आय लव यू तुमकां काळज आसा देव बरें करूं